तिथून हे पळय हे आता जाणटो बाबडो चलता पळय तेजे हाल पळय कितें जाता ते कशें गाडयेक लागून फुटपाथ ना आनी ही तेजी परिस्थिती आल्या पळय आणि उदकाक लागून हा तो बाबडो कसो रावता आनी कसो येयला पळय तेका तेजेच पळय शेखर मातशें दाखय तेका बाबड्या कितलो जाणटो आहा पळय तो हा ही परिस्थिती लोकांची जाता आणि तेका आता रस्त्यावरून चलता तेका आता रस्त्या वयल्यान वचोंक ना फुटपाथूय ना मरे हांगासर फुटपाथ हेंच्यांनी खान उडयली. नमस्कार, हांव जितेश कामत. शेखर नायक यूट्यूब चॅनलांतल्यान आज आमी दृश्ट काडून सोदता ऑथॉरिटीजाच्या की हांगा जर परिस्थिती पळयत आतां आमी उबे आसा खोर्लेचो मेन रस्तो वता पुलीस स्टेशनाच्या मातसो फुडें ज्या कडेन सायडीक चॅपल आसा आनी एक बायपास रोड लेफ्टान वता आनी स्ट्रेट रोड वर हांगा वता खोर्ले वता थंय आमी उबे आसा. थंय जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगा खबर आसा सगळे म्हापशेकार जाणा स्पेशली खोर्लेच्यान जे येता वता ते सगळ्यांक खबर आसा की हांगा भरपूर उदक भरिल्लें आसता आनी हांगा मनशाक चलपाक हांगा फुटपाथ ना. हांगा पयलीं एका टायमार फुटपाथ आशिल्ले पूण म्हाका दिसता आतां ते चोरयेक गेला. हांवें उदो बाब शेखर हाका म्हणिल्लें की आमी आतां पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट लॉन्च करुया की हे फुटपाथ जे आसा ते चोरयेक गेला म्हणून. कित्याक हांगा जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगच्यान कोणाक चलून वचूंक मेळना. जे बाबडे कोण चलत येता तांकां उदकांतल्यान वचचें पडटा नाल्यार गाडयो वतना तांचेर उदक उसळटा. आनी त्या भायर व्हडली हायट म्हणल्यार कितें की म्युनिसिपालिटीन किंवा आमदारान कावन्सिलरान हाचेर लक्ष दिवंक जाय. हांगा उलट जाला ज्या कडेन चलपाक सुद्दां जर बारीक जागो आशिल्लो थंय म्युनिसिपालिटीनूच आपली एक स्क्रॅपाची ओमनी हाडून हांगा उबी केल्ली आसा. हे पळय म्हणजे हांकां लोकांचें सामकेंच पडून गेल्लें ना. सहज आमदाराचेर टिका करप आमी टाळटा पूण आज अशा खातीर आमदाराचेर टिका करची पडटा किंवा आमदार खंय आसा काय म्हणून ताका हे कांयच पडिल्लें ना. फाटीं हरशीं सगळ्यांनी मेळून हांगा आंदोलन केल्लें पूण तो आज वचत दाखयता की तांकां कांयच पडून गेल्लें ना. म्हणजे आंदोलन तुमी करा कितेंय करा आपूण आपल्याक जाय तसो वागतलो अशी परिस्थिती म्हापशेची जाल्ली आसा. हांव त्या आमदाराचें सोडून दिया हे खोर्ले खंय कोण ताचे रायट हँड उबे आसता लेफ्ट हँड खोर्ले रावता आनी खंयचे बाकीचे दोनी पांयूय खोर्ले रावतात आनी अशें आसतना सुद्दां ते हांगच्यान डेली वता तांकां कांयच दिसना. स्वता तुमी सुद्दां ह्या उदकांतल्यान वता हांगा फुटपाथ ना. तुमचे कोण हांगच्यान बाबडे चलत वता आसतले जे हांगा खोर्ले रावतात ते हांगच्यान उदकांतल्यान चलत वता. तुमकां कोणाकूच दिसना की बाबा वचून कावन्सिलराक किंवा इलेक्टेड जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहात हांगा सांगचें म्हणून की हांगा शेखर नायकानूच येवन हांगा व्हिडिओ करूंक जाय बाप तो बाबडो महेश सिंग राणे ताणेंच हांगा येवन उलोवंक जाय किंवा तो सचिन किटलेकारानूच उलोवंक अशें आसा. अरे तुमी कितें म्हणजे म्हाका कळना की कित्या खातीर माथा घालतात तर तुमी अशा परिस्थिती खातीर. हे म्हापशेकारांक तुमी दुर्दैव म्हापशेकारांचे की हातूंतल्यान उदकांतल्यान वचचें पडटा. एक फुटपाथ तुमी दिवंक शकना. ही कसली परिस्थिती आयला. दुसऱ्या सायडीन कपेला भायरूय पळयत न्ही जाल्यार ते फुटपाथ केदे आसा ते पळय ते जर थंय व्हडले आसा हांगा त्या फुटपाथाक जागोच ना. थंय कितलो तेंप जालो ते फातर कोणें हाडून उडयल्या थंय खडी उडयल्या मागीर लोकांनी वचपाचें कशें की सगळ्यांक हे हेलिकॉप्टर बी दिवपाचो आसा आमदार म्हणून देव जाणा की हांगच्यान थंय तुमी हेलिकॉप्टरान वता हें कितें चल्लां. हां सूर्यकांत तूं आतां हांगासून डेली चलोन वचपी तुका हांव पळयता तूं केन्ना स्कुटरीन भोंवनाय चलोन भोंवताय कितें आतां जो हांगासून तूं चलोन येयला तुका पळयता हांव तुजें नांव हांगासून तुका चलपाक सारकें मेळटा. मेळना ही आमची पयली फुटपाथ ही हय खंयची ही फुटपाथ तुमची हय आमकां येवपाक वचपाची बरें. पूण आतां भुरगे येतात वयतात कोण क्रॉस कशें करप हांगा उदकान वतात पडल्यान ह्यो गाडी हांगा काडूंक जाय मरे गाडयो काडूंक जाय गव्हर्मेंटान. आनी हे बुद्धी ते आतां भोंवता हे उदकान आमकां वयता वाडटा. म्हणजे आतां तुका रस्त्यार चलचो पडलो रस्त्यार चलता फाटी फुडें पळोवन चलता पडलो मरे कोण हाडून ठोकड्याल्या गाडी गेलो बरं उपर. नमस्कार, आमी सद्या आतां हांगा शिमेचेर आसात ज्या जाग्यार हांगा कपेल आसा आनी कपेलाच्या बरोबर उजव्या सायडीन हांगा पयलींची आमची फुटपाथ आसली ज्या फुटपाथीचेर लोक सारके खोर्ले चलोन वयताले आनी आयज ती फुटपाथीची परिस्थिती नगरपालिकेन आपली गाडी पार्क केल्या. एक हांगा ट्रक आसा आनी 2 कंडेम गाडयो हांगा फुटपाथीचेर पार्क केल्लेल्यो आसा. ही दुर्दैवाची परिस्थिती आसा. एके वाटेन हांगा जर पळयशी जाल्यार उजव्या सायडीन हांगा पाणी भरलेलें आसा. म्हणजे लोक शाळेन भुरगे आहा पळय इस्कॉलासून कॉलेजीसून भुरगे येता ते हांगा तांकां चलपाक सुद्दां जागो ना. सिनियर सिटीजन जे वयता पळय खोर्ले चलोन बाबडे तांकां चलपाची परिस्थिती बिकट आसा. एके वाटेन गाडयो आहा एक दुसऱ्या वाटेन हांगा सेवेचें पाणी हांगा व्हांवत आसा
ह्या परिस्थितीन लोकांनी कशें चलप हे नगरपालिकेक कळत ना. जवळ जवळ म्हाका दिसता 10 ते 15 व्हिडिओ शेखर नायकान हांगा केल्लेले आहा, पण तरी आसतना म्हापसा नगरपालिकेक जाग येना आनी आमच्या आमदाराकूय जाग येना. आनी ही परिस्थिती एकदम जर पळयत जाल्यार चलपाची परिस्थिती बिकट आसा आनी हांगा फुटपाथ आतां ती दिसपाक सुद्दां तयार ना अशी परिस्थिती आसा. म्हणजे तूं लोकांनी चलप कशें, रस्त्या वरसून चलप आनी गाडयो खंयसून चलोवपाच्यो, ह्यो हेची सारकी परिस्थिती सारकीच बिकट जाल्लेली आसा. आनी एके वटेन हांगा पाणी भरलां, म्हणजे पाणयान सुद्दां लोकांक चलोवंक मेळना. भुरगीं स्टुडंट हांगा कितकी आहा, सारस्वत इस्कॉल आसा, DMC कॉलेज आसा, परत सारस्वत कॉलेज आसा आनी लोकांनी भुरग्यांनी स्टुडंटांनी वचपाचें कशें, गाडी चलोवपाकूय मेळना, स्कुटर चलोवंक मेळना, 4 व्हिलर चलोवंक मेळना, लोकांक चलोवंक मेळना अशी तरेची परिस्थिती आसा. आता 3-4 दीस परत पावस सुरू जालो तेन्ना परत हे हांगासर बांय सुरू जाली. हांगासर ही बांयच म्हटल्यार उपकार जाती. ही बांय ही आतां ही लोकांक उदीक व्हरपाक बरें आसा, हांगा फ्री आहे. हेजेर परत सुरू जाला आनी इतले दीस पावस नासलो पळय. आतां हितूर आमचे गणपती 11 दिसाचे 1.5 दिसाचे 5 गणपती गेले तरी तेंच्यांनी तो रोड सारको करूं ना. गणपती बाबडो तसोच गेलो, त्या होणक्यांनी विणक्यांनी गेलो. हेजेर कळटा की लोकांक आनी आमचे प्रतिनिधी आहा पळय तांकां आमचो आनी आमचे देवाचे सुद्दां तांकां पडलेले ना अशी परिस्थिती करून दवरलेली आहा तेंच्यांनी. ताका लागून आतां ही आतां हांगासर शेखर बाब आतां आमी उबे आहा पळय रस्त्यार, तेज्या कुशीक ही फुटपाथ एक्चुली फुटपाथ सारकी म्हाका दिसता हनुमान थिएटरा कडल्यान सुरू जाल्या ती खोल्ले शिमेर पर्यंत येयल्या हांगासर अशी. तेन्ना ही फुटपाथीक आतां आमी ल्हान आसतना हे फुटपाथीच्या वयल्यान चलताले, हांगासर वयताले, घरा वयता आनी तेन्ना हे बिल्डिंग बी नासल्यो. तितून हे पळय हे आतां जाणटो बाबडो चलता पळय तेजे हाल पळय कितें जाता ते कशें गाडयेक लागून. फुटपाथ ना आनी ही तेजी परिस्थिती जाल्या पळय आनी उदकाक लागून. तो बाबडो कसो रावता आनी कसो येयला पळय ताका तेजेर पळय. शेखर मातशें दाखय ताका बाबड्या कितलो जाणटो आहा पळय तो. ही परिस्थिती लोकांची जाता आनी ताका आतां रस्त्यावरून चलता ताका आतां रस्त्या वयल्यान वचोंक ना. फुटपाथूय ना मरे हांगासर. फुटपाथ तेंच्यांनी खान उडयली. तोय जागो तुमी खान उडयला. आतां फुटपाथूय पळय दाखयता. आनी हे पण पळय म्युन्सिपाल्टीची गाडी आहे पळय, कचऱ्याची गाडी, ल्हान धाकटी गाडी ती रिक्षा ती आसा हांगासर. ती कित्याक दवरल्या काय समजना म्हाका. फाटल्यान एक व्हडलो गाडी आसा एक कोणाची एक्सिडंट गाडी आहा ती थंय दवरल्या. म्हणजे अक्षरशः तेंच्यांनी ही स्क्रॅप हॉट्टो कसो केला ही फुटपाथ. हेका कांयच हें ना. फुडें एक म्हाका दिसता हर्स वॅन काय कितें आहा ती आहा नको ती एक गाडी आहा. तेजेर हेंच्यांनी कितें तरी पोलिसांनी म्हण ट्राफीक पोलिसान नाल्यार म्युन्सिपाल्टीन हेंच्यांनी हे करून ते गाडयो काडूंक जाय न्ही. तशें करून लोकांक फुटपाथ मेकळी करून दिवंक जाय. हे कितें लोकांचे पळय मरे कशें आतां आमीच रस्त्या वयल्यान चलता हांगासर. फाल्यां एका आमकां कोणें गाडी हाडून मारलेले कोणाचेर हे करतले गाडी. तुका जाल्यार नंबर दाखयता राव, नंबर हे कर पळय GA03K 3132 गव्हर्मेंट न्हू ती ही नंबर. हेजेर आतां पुलिसेन इन्क्वायरी करपाची कोणाची ती गाडी आनी इमिजिएट काडूंक लावपाची. ही एक्सिडंट गाडी आनी जंगल आहे हांगासर. फाल्यां रातचे बिच्चे लोक वयता भुरगे आतां रस्त्या वयल्यान. तेच तुका हाडलें मरे सगळ्यांक. हो एक जाणटो वता रस्त्या वयल्यान वयचें पडटा न्ही. फाल्यां सकाळी हेंचेर कोणें गाडी मारली जाल्यार कोण जबाबदार हेंकां. कितें हे आतां गाडयो पळय मरे कश्यो लायल्यान ती. हांगा पार्किंग ह्यो ही फुटपाथ मरे. फुटपाथेरूच तुमी पार्किंग करून उडयल्या, स्क्रॅप केल्या ती फुटपाथूय. ही कितें म्हणपाचें लोकांनी म्हणपाचें तरी कितें तुमकां तेंच समजना. कितें आतां जाणटे भुरगे सगळे वयतात. आतां इस्कॉलांतली भुरगीं येतलीं तांकां ही फुटपाथ बरी आसली न्ही वयपाक ती ना केल्यात तुमी. तेवटेन वयता जाल्यार तेवटेन तुमी थंयसर हें केलां मरे तळे करून दवरल्यान मरे स्विमींग पूल करपाक. हें कितें हेजेर लक्ष घाला रे. आमी शेखर बाब, गितेश बाब, महेश राणो हे आमी परत तुमकां सांगता पळय. हे आमी सांगूंक जाय तुमकां. हे तुमी पळोवंक जाय मरे. तुमी करून घेवंक जाय हे. कितें तुमी बसतात पळय मागीर तुमकां कितें हे केलें गो तुमी मागीर आड्डी मारतात आमकां हे करतात आमचें नांव घेता. नांव घेना तुमी दाखया करून दाखया. कोण नांव घेना बरें केलें म्हणटलो तुमचें. हेजेर हांव परत सांगता की ही फुटपाथ बेगींतल्या बेगीन हे लोकांक चलपाक अशी करून दिवची. थँक्यू. चलता
आता हे उसाडलं ते पळयना उदीक बाबा उसाडा लोकांचे. भुरगे जे कॉलेजींतल्यान येता ते म्हाका दिसता सारस्वत हायर सेकंडरीन शिकतात. ह्या भुरग्यांक थंय येतले ते उदक आसा समोर म्हणून सगळ्यांक क्रॉस करून ह्या सायडीन येवचें पडटा आनी ते क्रॉस करता आसतना फाटल्यान ज्यो गाडयो येता तांचें उदक तांचेर उसळटा म्हणून तांकां सगळे हाचेर तांकां हें सगळें फेस करचें पडटा. पळय आतां इतली भुरगीं येता पळय तांकां तेवटेन फुटपाथ सारकें ना आनी ताज्या खातीर तांकां हे थंय फुटपाथ सारकें ना आनी तें उदक वता पळय तातलें वाट काडत थोड्यांक हेवटेन येवचें पडटा आनी गाडयो कितल्योश्योच जाता ते उदकूय तांचेर उसळटा अशी परिस्थिती हांगा जाल्ली आसा. हांगा आतां भुरग्यांक पळय आपले लायफ रिस्कान घालून तांकां एक्चुअली क्रॉस करचें पडटा कित्याक थंयच्या थंय पावतकच तें उदक आशिल्ल्या कारणान भुरग्यांक सगळ्यांक त्या उदकांतल्यान क्रॉस करचें पडटा. कशी वाट काडची पडटा पळय तांकां उदकांतल्यान जीव हातान धरून बोटीन धरून वाट काडची पडटा. लोक आतां मदींच आतां भुरगीं आतां मदीं घालतात न्हू कित्याक हांगासर आतां उदीक भरलेलें आहा दोनाय सायडीनी चलोंक मेळना दोनाय सायडीनी फुटपाथ सारकी ना एका सायडीक आहा थंयसर लोकांक वचोंक मेळना आनी चड करून हे भुरगे क्रॉस करता हांगासर रस्तो की ह्या सायडीक येवपाक ह्या सायडीक येतले जाल्यार तांकां हांगासर फुटपाथूच ना आहा जागो थंयसर एक तर झाडां वाडलेलीं आहा आनी गाडयो दवरलेले आहा थंयसर स्क्रॅपाच्यो गाडयो दवरलेले आहा.